कुंकळे बायपासाचो प्लान बदल्लो म्हूण लोक खोशी. आदलो मंत्री आमदार जोकी लोकांक घेवन अधिकाऱ्यां कडेन उलयलो. एकूय घर वचना तसो आदलो प्लान आशिल्लो तसो चालीक लायता म्हूण टीसीपी मंत्री विजय आनी मुख्यमंत्री पर्रीकाराचे ताणें उपकार मानले. मात जोकीचे मध्यस्थीचेर आमदार क्लाफास फुर्योज. जोकी आनी विजयाचो खंय फक्त शो चल्ला. जेन्ना लोक येयलो तेन्ना हांव घेन इमिजिएटली म्हगे फ्रेंड विजय सरदेसाय तेजे बरें गेलो आनी एपॉयंटमेंट गेले चीफ मिनिस्टरा कडेन आनी मिटींग घेतली. हांव उपकारी चीफ मिनिस्टर मिस्टर पर्रीकाराचो. तेणें उक्त्या मनान लोकांक इन्शुरन्स दिलें की आपूण हो प्लॅन चेंज करतो म्हूण आनी आज कोण दाखयलो ऑल्टरनेटीव केली ते पासत लोक जालो लोक खुशाल जाला. आज ती फायल वचपा आसलेली धाडली तेम ती स्टॉप केली आनी तांकां सांगलें लोकां जाय तेश कोन जावपा जाय म्हूण तेम स्टॉप करून मागीर ते तरी आज नासलेले. आज 200 हावजीस कुंकोड्यांक आनी दांडे हाडो वयता आसलेली. आज हो प्लान दाखयला हो हो प्लान तो जोकीन कोलोलो 8 वर्स पयलो 8-10 वर्स पयलो हय 2008 कोलो तो होच फॉलो एक देखून गरज ना तेजेर ना. पयलीं सद्याक आमी thank you म्हणटा आमगे एक्स मिनिस्टर बाब जोकीन that बाबा आमगेले प्रॉब्लम सॉल्व जात पळय सगळे आमकां आदार दिले देखून आमी तांकां देव बरें करूं म्हणटा. आमचे टीसीपी मिनिस्टर विजय सरदेसाय आनी chief minister, his intervention is what the fruits of that we are getting. आमदाराक जोकी आनी विजयाची मध्यस्थी मानवल्ली ना. तुमी थिंगा दोन तो विजयाक घेता सीएम एका आलेमाक जोकी आलेमाक घेता सीएमा बरें घेता तुमी शेव कोताय तिणी आपण. आतां हांवें 21 तारखेर हें मिटींग दवरलो आसा थिंगा कुंकोड्या कोडे सांगता. I want to tell you press media 11 to 4:30 आनी तिणी अलायनमेंट आमगे थिंगा घायलोले तेवूय आमी म्हणजे आतां आपूण चॅक करून खंयच्यान घर मोणाय तिणी आमी हें करतले फायनलाज. अजून फायनलाज कांय जालें ना. प्रुडंटा खातीर सावयो डायस. घेवया कमर्शियल ब्रेक.